गोवा खाद्य महामंडळा वतीन आयतारा कुट्टाळे खाद्य महामंडळा वरवीं येवपी वेगवेगळ्या येवजणेची माहिती दिवपा खातीर खासा जागृताय कार्यावळीचे आयोजन केल्ले. स्वताचो वेवसाय सुरू करून स्वताचो फुडार कसो घडोवचो या महामंडळा वरवीं लोकां खातीर खंयच्यो येवजण्यो सरकारान आंखल्यात ताचो लाव घेवपाक कितें करप हे विशीं ह्या वेळार महामंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी जागृताय केली. ह्या कार्यावळीचें उक्तावण कुट्टाळेचो आमदार आंतोन वाझ हांच्या हस्तुकीं जालें. आमी आमचे जे यूथ आसा म्हणजे आमचो लोक आसा ताणें आपआपले भायर रावपाक एक चिंतपाक जाय. बाबा आमच्या ह्या गोंयांत जे एम्प्लॉयमेंट ना खरें ते एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाक शकना जाल्यार आमी आमच्या पांयार जर उबे रावले आमी जर बिजनस केले जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सगळे जे प्रॉब्लम आमचे सॉल्व जावपाक शकना. तशेंच आमचे जे खादी एंड विलेज इंडस्ट्रियल जो बोर्ड आसा जायत्यो स्किमी आसात. हांव मागता आमचे सगळे गोंयच्या लोकां लागीं मागता तुम्ही हो ज्यो स्किमी ज्यो आसा ज्यो आमच्या हेड ऑफिसचे न्यूज हाऊस आसा त्यो सगळ्यो स्किमी ज्यो किती आसा त्यांना आम्ही दोवलेल्यो आसात. खंयच्याय टायमार येऊन ज्या आमच्या खादी ऑफिसान हो गरज पडटा जाल्यार म्हज्या ऑफिसान देखून येऊन तुमच्या आमचे स्टाफ आसा तांचे लागीं विचारून जे किती स्किमी आसा त्यो तुम्ही घेवपाक शकता.